उतोड्डाक गाडी घेऊन मस्ती आणि धुमशेणाचे केशीत मिकी आड कोलवा आणि वेर्ना केशी जाल्यात। मिकीक अटकपूर्व जामीन दिवचो न्ही म्हूण वेर्ना पुलिसांनी कोर्टाक जाप दिली। केस प्राथमिक स्थितीत आसा आनीक साक्षीदारांची जबानी घेवंक जाय। जबाब घेवंक तशेंच पुरावे एकठांय करूंक मिकीची कस्टडी जाय म्हूण वेर्ना पुलिसांनी मडगांव कोर्टात से फायल केल्या। मिकीचो आदोगाद म्हणटा मिकीक अटकपूर्व जामीन मेळटलोच। Verna police station has only given objection stating that they do not know name of the persons who are along with him, which is a baseless ground because that names can be easily obtained and there is no custodial interrogation. 5062 is a relatively lesser offence. It is not an offence punishment more than 10 years. Bail is a matter of right. It has to be granted. And the only thing court will have to see whether he will attend trial. My clients have always attended trial in all the cases. So there is no question of escaping. The only thing for consideration for the anticipatory bail is whether I will be going for the trial or no, and whether I will intimidate witnesses, and in their condition can be put. And several cases I got bail where I have not intimidated any witness. Neither there was any time of any cancellation of bail against my client. So therefore the bail will be a matter of right. इतले मजगती आपल्या पुताक मारपाचो यत्न केलो म्हूण मेलरॉयची आवय फॅनी डिसिल्वान हे केशीत हस्तक्षेप अर्ज घाला। शेनवारा सकाळी मिकीच्या अटकपूर्व जामिनाचो अर्ज कोर्टा मुखार येतलो। मेलरॉय वॉटर स्पोर्ट्सवालो ताचे पॅराशूट मिक्कीचे गाडयेन सामकेच काबार केला। 2 लाखांवयर फटको। ह्युमन रायट्स संघटनाय ताच्या आदाराक पावले। From the Goa government, and what has happened is the Goa government, the tourism minister should see exactly what is going wrong, and the video is the proof of everything which my son, he was brave enough to take the video from the start till the end, and the police are on the beach, they are the proof. Whoever has done the duty on the beach, they are the proof, and the coast guard. लॉस्ट आहा तेंचे कितें तेच्या भायर आमकां डिमांड करता आमी सरकारा कडेन जावं पुलिसां कडेन होम मिनिस्ट्रीक सुद्दां सांगूंक सोदता की तेणी कायदो तोडलेलो आसा आनी आयज जर तेका अरेस्ट जर करिना जाल्यार फाल्यां कायदो आनीक खूब जाण तोडपाक येतले। फाल्यां ते जायते म्हणटले, फाल्यां म्हणटले अरे तेजी मर्डर जाली, तेजी एक्सिडेंट जालो, आपूण थंय गेल्लो, थंयसर वचून आपूण आनीक कितें केल्लें, आपूण आपल्या फ्रेंडाक लागून थंयसर एमर्जन्सी गेल्लो, कितेंय जावं शकता। म्हणजे कायदो हो सगळ्यांक जर सारको आसा जाल्यार सगळ्यांक सारकोच दवरूंक जाय। नुवेचो आमदार बाबाशानान मिकीचेर थोमणो मारलो आनी मिकीचो बिचीची गाडी घेवन गेल म्हूण एक ऑफेन्स तें खरें म्हळ्यार मिकी आमच्यान ब्लेमूय करूं जायना कित्याक तेणें बेतालबाची रोड आहाय ते भाशेन तेची गाडी घेवन भोंवप न्हू, भोंवपा जायना कोणाच्यान, ताका लागून ते रोड सारके नाय म्हूण तो बिची वयल्यार गाडी घेवन गेला। हे 15 वर्सां तो MLA आसतना तेणें रोड तर सारके केल्ले जाल्यार तेका बिचीन वचपा कोण आहलो, ह्या रोडान वयता आहलो तो, तेजी मिस्टेक, ताका लागून वयच पडल्या बिचीच्या वयल्यान। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट।